गोंयान आतां तीन जाग्याचेर एम एल ए इलेक्शन जावपाचें आसा, दोन एम पी आसा, पूण आजून पर्यंत काँग्रेसींनी आपलो आमदार कोण आनी एम पी कोण हेजेर अजून थारो जावंक ना. फाल्यां परवां कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो, तरी सुद्दां ह्या काँग्रेसकार सदांच लेट रावतात आनी आमदार कोण तो करिनात. थोडे कार्यकर्ते आसा ते एच्या फाटल्यान आसा, थोडे कार्यकर्ते आसा ते बीच्या फाटल्यान आसा. अशें करून मागीर जेन्ना एक आनी बीक दिनासतना सीख पळय दिता तेन्ना दोनूय कार्यकर्त्यांची झगडी जाता आनी अशें करून काँग्रेसचो जो मनीस आसा तो जिखून येवपाचो उरता. तिसरी गजाल एक आसा की एम पी जो जावचो तो खरोच बरो आसचो. हेंच्यांनी पयलीं पासून ठरोवपाक जाय. म्हाका रिक्वेस्ट करपाचें आहा गिरीश चोडणकराक, बाबू कवळेकराक, तशेंच तेंचो दिल्लीचो प्रेजिडेंट जो आहा राहुल गांधी, तेकाय सांगपाचें अशें आहा की जितलें बेगीन जाता तितलो तुमी एक मनीस अमक्या जाग्यार इलेक्शनाक हो रावतलो अशें म्हणून एक चार पांच म्हयन्या पयलींच जर तेका एक मनशाक जर तयार केलो जाल्यार तो तितलो काम करपाक तयार जातलो. कार्यकर्ते सगळे तेज्या फाटल्यान लागतले, कार्यकर्ते जेतून तेजी मुळां पळां घट जातली आनी अशें करून तो कार्यकर्त हो जो एम एल एक रावतलो जावं एम पीक रावतलो तेका जिखून येवपाक 102% चान्सीस आसता. सदांच लेट करतात आनी हे काँग्रेसवाले न्हिदूर रावतात आनी हे अशें करिना. थोडे लोकांक अशें दिसता की काँग्रेसान अजून तिकेटूच दिवंक ना कोणाक, कोणाक फुडें काडलेलो आसता तो करना. आमी तुमकां सजेशन दिवपाचें न्ही, तुमचे कितलेशे कार्यकर्ते अशे आसा जे तुमकां सजेशन दिता पण तुमकां ते मान्य आसना, पण तुमी ते आतां मान्य करून घेवचें पडटलें. तुमकां लोकांक दितलो आमदार जावं एम पी तो बरो आसचो आनी मजबूत काम करपा सारचे तेजे कार्यकर्ते आसचे, ते कार्यकर्ते अशे आसचे जे खरेंच ते लोक काम करतले. म्हणून कार्यकर्त्या भितर झगडी नाका, कार्यकर्त्या भितर फूट नाका, हें असलें करप तुमच्या पार्टीक धोका आसता. म्हणून परत एकदां हांव गिरीशाक जावं बाबू कवळेकराक रिक्वेस्ट करता की बाबा तीन तीन जाग्यार तुमचो आमदार येवपाचो, ते आमदार कोण कितें कोणाक दवरतले तुमी, तेजो बॅकग्रावंड कितें काडा मरे आनी पटापटा करा मरे. तुमी बारीक बारीक मिटिंग्यो घेतल्यो म्हणून जायना बाबा. त्या मनशाक जो आमदार म्हणून रावतलो तेका काम करपाचो हें दिया, तेका बळ वाडयात तेजें, आनी तेन्नाच कितें तें तुमी बरें करूंक शकतले, अदरवायज ना.